महाकुंभ जे वयता आतां आमचे गोंयचे लोक सुद्दां वयता तांच्यांनी कितें अशे नियम पाळपाक जाय थंय वचून? थंय गेल्या उपरांत सगळ्यात पयलो नियम म्हणजे आमकां जी संवय आहा खंयूय थुंकपाचें तशें करचें न्हू. तो एक क्षेत्र महिमा म्हणून आसता खंयच्याय स्थानाचेर. कुंभमेळ्याकूच हांव म्हणिना, इवन तुमी नरसोबाच्या वाडीक गेले, गोकर्ण गेले, खंयसरूय देवाच्या स्थानाचेर जेन्ना तुमी एखाद्या तीर्थक्षेत्राचेर, क्षेत्र महिमा म्हणटात ताका, एखाद्या क्षेत्राचेर गेल्या उपरांत थंय शक्यतो तुमी नॉनवेज खावन उपकारना. ताच्या उपरांत सोरो दारू पिवपाची ना. शक्य तितके आपले विचार शुद्ध दवरपाचे. कोणाक मनांसून सुद्दां कोणाक गाळी घालपाच्यो ना, वायट उतर काडपाचें ना. तोंडांसून सोडूच, मनांसून सुद्दां कोणाचें वायट चिंतपाचें ना. ताच्या उपरांत आनी सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे त्या स्थानाचेर गेल्या उपरांत आपल्या कडल्यान जाता तितके पुण्य संचय आपूण करपाचो प्रयत्न, आपल्या मुखांच्यान नाम घेत रावपाचें, जेणे करून आपल्याक आनी विचार सुचचे ना. कित्याक आमी जर समज गप्पा गोश्टी केल्यो जाल्यार तितूनसून आनी तिरायताचो विशय येता. मागीर आमच्या मनान एखादो समज आपलो दुश्मन आसलो, दुश्ट प्रवृत्तीचो आसलो जाल्यार विचारूय आमचे मागीर त्याच भशेन जाता. सो अश्यो गप्पा गोश्टी म्हणून मागीर थंय कथा किर्तन कित्याक दवरतात तर तितून तुमी तें आयकून तुमकां सांवसारीक विशय तुमच्या मनान येवचे न्हू म्हणून थंय खरें कथा किर्तन दवरलेलें आसता. सो मेन सांगपाचें म्हणजे मांसाहार वर्ज, मद्यपान वर्ज, थुकपाचें, खंयसरूय आतां तुमकां शौचालय खंय आसा थंयच तुमी शौच करपाचें. ह्यो सगळ्यो गोश्टी नितळ रावपाचें आनी म्हणजे तितूनसून पाप घडपाचें ना. कित्याक क्षेत्राचेर जेन्ना पाप तुमी करता तेचे 1000 पट तुमकां फळ मेळटा. तुमच्या घरान केल्ल्यो गोश्ट वेगळी जाता आनी तीर्थक्षेत्राचेर वचून केल्या पुण्य जशें 1000 पट मेळटा तशें पापूय 1000 पट मेळटा. आनी बऱ्याच लोकांचो असो समज आसा की पुण्य केल्या उपरांत पाप कमी जातले आमचे. म्हणजे सोशल मिडियाचेरूय हांव पळयता की थंय गेल्या उपरांत तुमचे पाप नश्ट जावचे ना अशें म्हणटात. खरें पाप नश्ट केन्नाच जायना. अवश्यमेव भोक्तव्यम कृतं कर्म शुभाशुभम. शुभ असो अशुभ असो, तुम्ही जे कर्म केल्ले आसा ते अवश्य भोगतव्य, ते तुमकां भोगचेच पडटले. तीर्थाचेर गेलो म्हटल्यार पाप नश्ट जायना, तुमचो पुण्य संचय वाडता. दोन वेगवेगळ्यो गोश्टी आहा, त्यो सगळ्यांनी लक्षांत